प्राईम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी यांच्यानी आमकां एक स्लोगन दिलेलो आसा, एक पेड माँ के नाम. आणि हो प्रोग्राम आमी आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सींत एवरी बुथान करपाचो आसा. म्हणजे एवरी बुथान जे आमचे वांगडी आसा, जे ऑफिस बेअर आसा, तेंच्यांनी आपल्या बुथांनी वचून झाडां लावपाची. आणि हे आमचे आख्खे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी. तेजे लागून आयज आमचे सगळे जण बूथ कमिटीज, बूथ अध्यक्ष, बाकीचे आमचे कमिटीज हे सगळे जण हांगा येयलेले आसात. आणि ऑनरेबल प्राईम मिनिस्टर जे विजन आसा, एक पेड माँ के नाम, हो इन रियलिटी करपाक लागून आमी हो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा. आयज आमचे मुरगांवचे सगळे जण समजा आमचो मंडळ अध्यक्ष अविनाश नायक आसा, आमचो प्रभारी संतोष केरकर, तशें आख्खी कमिटी दोनूय जनरल सेक्रेटरी बरोबर आसा, दीपक आसा, तसोच आमचो गवंडी आसा वांगडा जगदीश. सो हे सगळे जण हांगा एकठांय जाल्ले आसा. आनी एक जे लोकांच्या हितून पळयता, कित्याक आतां म्हाका खूब जाण दाखयताले, गेल्या वर्सा सुद्दां आमी थोडीशीं झाडां लायलेलीं, ते झाडांक आयज फळां येवपाक लागलेलीं आसा म्हणून. आनी ही जी झाडां आसा ती आमी चडशीं फ्रूट बेरिंग झाडां दिल्लीं आसा, जशीं की आंब्याची आसा, दुसरी आमची जी आसा नाल्लाची आसा, पेराची आसा, अशी डिफरंट ही जी फ्रूट बेरिंग झाडां आसा पळय तसली आमी डिस्ट्रिब्यूट करपाक लायलेली आसा. आनी हो जो प्रोग्राम आसा आमचो तो एवरी बुथाचेर जातलो. आनी एवरी बुथान आमी जाता इतली आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जी आपल्या आंगणान, आपल्या जाग्याचेर झाडां लावची म्हणून एक प्रोत्साहन करपाक लागून आमी हो फुडाकार घेतलो. त्या पाटीन वेगवेगळे कार्यक्रम दिला, तातूंतलो एक भाग हो एक पेड माँ के नाम हो आमी आयज हांगसर कार्यक्रम मुरगांव मतदारसंघात सादर केलो. झाडां लावप ही भोव गरजेची. आमकां उदरगत जाय आनी उदरगत करता आसतना कांय झाडां ही कापची पडटा. परत ती झाडां रोवपा खातीर हो एक बरो संकल्प जो आसा, जी संकल्पना जी आसा आमच्या नरेंद्र मोदी पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी दिल्ली आसा, एक नाव जे दिल्लें आसा, एक पेड माँ के नाम. म्हणजे जसं आमकां सगळ्यांक आपली आवय जी आसा ती खूब प्रिय आसता आनी आमी आमच्या जिवा परस चड मान दितात आनी जिवा परस चड जपतात. तोच एक संकल्पना घेवन ही एक जे आमी झाड रोयता तें झाड आमकां व्हडलें जायसर आमी तेजी कुयदाद घेतले, ही एक संकल्पना हाजे फाटल्यान आसा. आनी जेन्ना आमी झाड रोयतात तेन्ना आमी त्या फळां जी कितें मेळटली ताची आमी अपेक्षा करिनात. कित्याक आयज जे आमी जी झाडां जे फळां खातात ती कोणे तरी आमच्या जाणट्यांनी रोयिल्लीं आसतलीं, ती आयज आमी फळां खातात. तशेंच आमी जी झाडां रोयतलीं ती आमचे फुडले पिळगे खातीर मेळटली, हे आशेन आमी ही झाडां रोयिल्लीं आसा. हो आमचो मोठो मोदीजीन दिल्लो आहा. जशें तुमी आपल्या आवयचे कॅर घेता तशें तुमी झाडांचे कॅर घेवपाचें, ही एक मोठो मोदीजीन घेतलेलो आहा. लास्ट इयर आमी ती झाडां दिल्ली, आतां भायर सारले 4-5 जाणांचे घरा कडेन एक्चुली फळां येयल्लीं आसा. तशेंच ह्या वर्सा एवरी इयर आमी प्रत्येक वर्सा आमी हेच प्रोसिजर करतले. आमचो प्रोग्राम जातलो, मीन्स एवरी बुथाक आमी झाडां डिस्ट्रिब्यूट करतली. एवरी वॉर्ड वायज आमी थंय झाडां लावपाची प्रयत्न करतली.